न्यूज आउट जालो की चिंबलाचो जो युनिटी मॉल म्हणून हाडपाक सोदताले चिंबला ह्या गांवांत आनी लोकांचो विरोध हो कंटिन्युअस आसलो आनी काल एक न्यूज आउट जालो की सरकार हो जो चिंबला मॉल आसा हो शिफ्ट करपाचें आसा पण आयज जेन्ना आमी पळयता की अजून पर्यंत ऑफिशियली रिपोर्ट्स कांय येवंक ना पण एक सांगपाक सोदता की जेन्ना गांवकार उठता जशे चिंबलाकार उठलेले आसा आनी तेंच्यांनी जो नेट धरलो आयज 33 डेज जाले तांकां हंगर स्ट्रायकाक आयज पासून हंगर स्ट्रायकाक बसलेले आसा एक खरें म्हटल्यार तांकां तेंचो जो स्पिरीट आसा तो खूब स्ट्रॉंग आसा आनी गांवकार म्हटल्यार आमी कितलेशे अशे प्रोटेस्ट पळयल्ले आसा जेन्ना गांवकार उठता आनी गांवकार एकटे रावता युनायटेडली रावता आमी कांय फाटीं फुडें पळयनासतना आनी गांव वाचोवपाक लागून तेन्ना तो सक्सेसफूल जाता हे आमी पळयल्ले आसा खुबसो प्रयत्न ह्या बीजेपी सरकारान केलो बीजेपी सरकार एवरी टायम ट्राय करपाक लागले की कशे भशेन आमकां हाडपाक जाय तांकां आमी जेन्ना सांगलें जेन्ना लोकांनी तांकां सांगलें की हांगा इन्फ्लुअन्स झोन ऑफ इन्फ्लुअन्स लागता ते पासून ते आयकनासतना आपणाक जाय तशें करपाक लागले लोकांक रस्त्यार येवचे पडले असेंब्लीच्या टायमार लोकांक मेटशे जंक्शनाचेर येवन आपणाचो प्रदर्शन करचो पडलो सगळ्यांक व्हडलो स्ट्रायक करचो पडलो कितल्योश्यो मिटिंगो जावं गांवांनी मिटिंगो घेतल्यो खरेंच हांव एप्रिशिएट करपाक सोदता आमचो अजय खोलकर जो कंटिन्युअस रितीन हे ह्या प्रोटेस्टान उबो रावलो गांवकारां कडेन रावलो आनी गांवाचो एक भाग म्हणून तेणें हो प्रोटेस्ट लीड केलो तसोच आमचो गोविंद शिरोडकर जो प्रत्येक वेळा आपणाचो आवाज लोकांक लागून बुलंद करीत रावलो आनी तशेंच कितलेशे जाण गांवचे जे चिंबलकार आसा चिंबलाचे जितले लोक आसा कितलेशे जाण आसा सगळ्यांची नांवां घेयना पूण सगळेच जाण ज्यांच्यांनी ह्या सहकार दिलो सपोर्ट केलो जावं बाकीच्या गांवांतले लोक हांकां सपोर्ट करपाक येयले तशेंच गोंयभरांतले जितले बरे नामनेचे वकील आसूं जावं एनजीओज आसूं ज्यांच्यांनी आपणाचो हातभार लावलो कोर्टान हेल्प केली सपोर्ट केलो सगळ्यांक खरेंच हो हे तुमचो सगळ्यांचो मेळून सक्सेस आसा गांवकारांक हो जो हे आसा स्पिरीट आसा हो फुडें व्हरपाक जाय हांव म्हणना ही विक्ट्री कशी कित्याक अजून पर्यंत नोटिफिकेशन सरकारान काडपाक जाय ते अजून पर्यंत काडलेले ना आनी हो डिमांड एकूच आसा की नोटिफिकेशन जो झोन ऑफ इन्फ्लुअन्स डिमार्केट करून जो एंटायर गोंया लेक आनी सराउंडिंग जी आसा ती एज पर एनआयओ ते आउट करचे तशेंच ऑफिशियल रिप्रेझेंटेशन विलेजरांक लोकांक चिमलकारांक दिवचे जे करून की युनिटी मॉल जावं प्रशासन स्तंभ हांगा हाडचो न्हू हे असो दिवचो हो जो डिमांड आसा ह्या डिमांडान आमी सगळे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष तशेंच आमचे सगळे रेव्होल्युशनरी वांगडी जे दर वेळा जेन्ना जेन्ना चिमलकारांनी उलो मारलो त्या टायमार आमचे रेव्होल्युशनरीज गोंयभरांतले एकटे रावले चिमलकारां वांगडा उबे रावले आनी तशेंच फुडेंय रावतले गांव जेन्ना आमच्या गांवाचेर संकट येता खंयच्याय गांवाचेर त्या टायमार रेव्होल्युशनरीज आमचे सदांच वांगडा रावता सो परत एकदां हांव लोकां कडेन अपील करता की फाल्यांच्या दिसा 30 तारखेक एक आंदोलन आपयल्लें आसा चिंबलकारांनी सगळ्यांनी ह्या आंदोलनात पार्टिसिपेट जावचे वांगडा रावया चिंबलकारां वांगडा रावया आनी आमचें गांव आमी राखुया आमकां जाय आमचें गोंय राखलेलें आनी गोंय फुडल्या पिळगेक बऱ्या पैकी गोंय दिल्लें ना की आमचे जे बायोडायवर्सिटी आसा आमची इकोसिस्टम आसा हो डॅमेज करून गोंय काबार करपाचें हांकां ही मोनोपोली करता तें आमकां नाका आमकां गोंय आमचें सुकुल्लें गोंय आनी माणकुलें गोंय फुडल्या पिळगेक दवरपाक जाय देव बरें थँक्यू